सकाळी फुडें न्हू एक न्यूज पळयलो आनी न्यूज कितें पळयता वास्को म्युनिसिपालिटीचो न्यूज. काल पयर हांव आयकोन जाणा आसलेलें मातशें की म्युनिसिपालिटीन मोशन हाडलां कितें कितें चल्लां हेंचें. वाडे वाडे खंय मरे अक्कलबुडे, वाडे वाडे अक्कलबुडे भोटे हे म्युनिसिपालिटीचे कॉन्सुलर पळय न्हू हे भोटे 20 कॉन्सुलरांचें काम जायना म्हणून सरकारान 25 हाडले. 25 हाडले आनी 25य तेका अशें जालें थंयसर की कांय अर्थ ना. आनी सगळे एकाच पार्टीचे कॉन्सुलर, सगळे एकाच पार्टीचे कॉन्सुलर. कितें जालां खबर आहा? एक दुसऱ्या पार्टीचो मनीस वॉशिंग मिशिनान तेंच्या येवन पडलो पळय, जेका खंय आपल्या पार्टीचो अभिमान नासलो आनी दुसऱ्या पार्टीचे वचून सगळे आतां भानगड करता पळय. एसआयआराचेर नांव तेजें ना म्हणून कोणें कामत म्हणटा तेणें दाखयलें म्हणून हो इतलो उजो पडलो. तुमकां खबर आसा 10 वावराड्यांक हाडली, 10 वावरारी नालायकांक हाडली आनी म्हाज्या एगेन्स्ट सुद्दां उलोवपाक लायले. हळदी कुकूम हो आमचो वर्सान एकदां येता, पण ती वावराड्यो पळय आसा ती सगळी नाका जाली भोंकली आनी लोकांनी दाखयली तांचो रस्तो खंय. आतां ती रावणा वांगडा रावल्या आनी अयोध्याक गेल्या खंय रामाक मेळपाक. असली आसूं तेंचे पाडपडो. हांव तुमकां सांगूंक सोदतां आतां हो वास्कोचो चेअरपर्सन आहा हो खरो म्हणून जाल्यार तेका सिटीचो नंबर 1 सिटी मॅन जाता तो. चेअरपर्सन वास्को म्युनिसिपालिटीचो नंबर 1 सिटी हे जाता जाल्यार तुका सांगता तो हे 3 आमदार पळय 3-4 आमदारां, चवथो आमदार म्हण तेंच्या हितून भानगडी आसता. 3 आमदार आसा पळय ते 3य आमदार जशें सांगता न्हू तसो तो उडयो मारता. पयर 26 तारखेक न्हू व्हडलें म्हणटालो आपूण 3 वर्सां जालो चेअरपर्सन आसा आनी आपणें इतलें बरें काडलें, हेज्या पयलीं कोणें कॉन्सुलान कितें करूंक ना तें आपणें केलें म्हणपाक. आतां दिसता खरेंच इतले पयलीं कॉन्सुलर पळय आसलेले तेंच्यांनी तुज्या सारकें नालायकपण कोणेंच करूंक ना. डीएमएक लेटर धाडलो मोशन हाडटा जाल्यार कशा रितीनी करपाचें तें करूंक जाय. तूं प्रिजायडींग ऑफिसर जाता, तूं नाका जाल्लें करता, कोणें तरी एक नांव आसा तेजें आडनांव वेगळें आसा, तूं आडनांव तेणी सारकें करूंक ना काय कितें, तूं प्रिजायडींग ऑफिसर जालें, तुवें चॅक केलो हो बाबा कोण येयलो कसो येयलो, तुवें मिटींग कॉल कशी केली, असल्यानी तूं भितूरल्या भितूर कितेंय करता आनी खाता आसतलो. हा तूं खाता आसतलो तुका नालायकपणा तो करीत आसा. अरे तुका अक्कल तरी आसा? तूं अक्कल तरी आसा? वास्कोन सिटी नंबर 1 तूं सिटी नंबर 1 हे आमदार तुका कोण लागना आनी तांकां जाय जाय तशें तूं नाचता आनी तांकां जाय तशें तूं काम करता. आतां तुमी पळयशी ज्या मनशान आपले तेजेर मोशन हाडला पळय न्हू तेजें आडनांव एक आसा आनी आतां तेणें आडनांव दुसरें बरयलां. म्हाका सांग तेका तेजो बापूय कोण तो खबर ना? तेका तेजो बापूय खबर ना? 5 वर्सां लागले मेले तुका आडनांव चेंज जाता काय सारकें जाता, कायदो कितें आसा कितें ना हें करपाक. शिकलेले आसा थंय वकिलगिरी बी सगळे शिकल्या तरी भोट्यापणां करता. हें हाडपाचें तरी तुमी आनी 2 म्हयन्यांक लागून कोणाक हाडटा? जो माकड उडी मारून येयला तेका लागून तुमी पार्टीचें नांव पिड्ड्यार करून आनी म्युनिसिपालिटीचें खरें म्हणजे जाल्यार हांकां न्हू डिस्क्वॉलिफाय करपाचें आनी घरा धाडपाचें. असले हे जे मोशनाक आतां कोणें भाग घेतला पळय त्या एकाय कॉन्सुलराक न्हू इलेक्शनाक रावपाक दिवपाचें न्हू. कारण कायदो कितें तो खबरूच ना. अरे जेन्ना नांव वेगळें कळ्ळें तुजे दोळे फुटल्या. मिटिंगेक येयसर तूं रावता, मिटिंगेक येयसर तूं रावता का मुद्दम ही कितें म्हणटा ती म्हाज्या तोंडान येता ही नालायकपण करूंक जाय म्हणून तुमी करता. कायदोच खबर नासलेले जाल्यार तुमी बट्टे कितें झेत मारता. 3 वर्सां आपणें हें केलें आनी तें केलें म्हणून. तूं कायमचो तुजो मरे तुवें दाखयलें की तूं इतलो वयर आसतलो तूं जमणेर सामको पुरोन गेला म्हणून. फालतूगिरी तुमी केल्या. अरे कितें हांव जाल्यार डीएमए कडेन रिक्वेस्ट करतलें हांव डीएमए कडेन की ज्या लोकांनी हें असलें केलां पळय न्हू तांकां परत इलेक्शनाक रावपाचें दिवन न्हू म्हणून हें घालचें म्हणून. आतां आयकता हांव की कोणें कंप्लेन केले अशें म्हणून. खंयचेय आनी कोणाचेर इगो आनी कोणाचेर करता. एसआयआराचेर नांव घालूंक मेळोंक ना म्हणून तो थंय रावना. तेजें नांव घालून दाखयलें. तुमी लोकांक इतलो त्रास केलो ना. ते कलेक्टराक ते डेप्युटी कलेक्टराक त्या मामलेदाराक सगळ्यांक कामाक लायले तुमी. तेंची केशी घेवपाची ते थंयच उरल्या आनी तुमचे
फालतूगिरी तुम्ही हाडल्या आनी हे दाखयता आनी तुमकां इतले जे तुम्ही पयलीं पासून तुमचे हे करूंक जाय म्हूण कळना. लोक काम धंदो सोडून थंय दिसवडो सोडून थंय भोंवता आनी लोकांक आनी तुमी असले करता आनी हे नाका जाल्ले तुमी कोण रे 2 बापायचो चेडो थंयसर सायन मारता आनी तूं मार नेटात जेच सांगता की तेन्ना चुकलो माफी मागता. हे तुजी री तूं चेअरपर्सन तुका अक्कल ना. अरे ते फ्लॅगाक लागून सगळे तुमकां देशाचो अभिमान हा. तो फ्लॅग डबल कलर आसा तेका कॅन्सल कर म्हणटा काड म्हणले तो तुमकां काडपाक जायना. कलेक्टरूय न्हिदल्या. कलेक्टराक सांगलेले हांवें कंप्लेंट दिली ती काय पडोन वचोंक ना. कलेक्टरनीकूय पडोन वचोंक ना कोणाक पडोन वचोंक ना. कित्याक तुमी देशा बद्दल ना तुमी स्वताच्या पोटा बद्दल आसा. तुमी स्वताचे बद्दल असले लोकांनी असल्या भोट्यांक आनी निवडून हाडपाचे हे असल्या भोट्यांक कायदो सगळो भिवून खाता. जेका आपले आडनाव खबर ना असलो कॉन्सुलर थंय आहा. जेका आडनावूच खबर ना तेका आपूण नायक जाता काय आनी कितें जाता हे जर तेका खबर ना तो कॉन्सुलर कसले. प्रिजायडींग ऑफिसर जाला तूं. प्रिजायडींग ऑफिसर जाला तुका कायदो कानून लोक म्हणटा तूं भोटो म्हणून. तूं 8वी सुद्दां पास जावंक ना म्हणटात मरे लोक. तुज्या वाड्या वयलेच लोक सांगता असले भोट्यापणां तूं करता आनी लज काडून दवरली. पळयना तुमी लास्ट वेळार हांव अशें म्हणटा तुमचो तो हो कोण तो पालक मंत्री खंय गेलो. ते पालक मंत्र्याकूय खबर ना आपूण शेत मारता तो इतले फावटी येयला तितले ना. तो पालक जालो कितें इरगाळो कितें पालका भशेन तेका खबर ना का तोय हेतून इनवॉल्व आसा. पालक मंत्रीन खरें बोट मारूंक जाय. पालक मंत्री एक दीस पळयना चेअरपर्सनाच्या जाग्यार आपूण बदला तेंच्या मिटिंगेच्या जाग्यार मिनिस्टर जालो म्हणून कितें जालो तेन्नाय तुमची लज काडलेले. मिनिस्टरान अशें तूं सिटी नंबर 1 तूं हे सगळे बरे कमचे करून हेंचे आयकून तूं कायद्याचो उल्लंघन करून आनी चीफ ऑफिसर तो चोर तो चीफ ऑफिसर चोर तो कितें करता तेकाय खबर ना. हे अशें करूंक जायना म्हणून हांकां मार्गदर्शन करूंक जाय म्हणून खबर ना. हे भोट्यांक बसयल्या नाका जालें आनी लोकांनी असल्यांनी निवडून दिवपाचें उरलां हेंकांनी निवडून दिवपाचें हेंकां डिस्क्वॉलिफाय करूंक जाय आनी धाडूंक जाय घरा कडेन. हेंकांनी परत इलेक्शनाक रावपाक कोणेच दिवपाचें न्हू. कायद्याचे सगळे भाजून खाले. अरे ते कामताक उडोवपाक लागून 1.5 म्हयन्यांक लागून तुमचे इतले आटापिटा म्हणजे इगो जाला तुमकां इगो जाला आनी इगो तुमकां काबार करतलो. उगडास दवरा. कसले झेत मारून कितें करता रे बाबा साहेबा. हेका कॉन्सुलराची 2 म्हणजे 2 बापय मेरे 2 बाप असले मेरे 2 बाप लज काढून घेतात तुम्ही अक्कल. आणि तू भर मिटिंगान आनी प्रेसाक सांगता की ते अशें जालें तशें ना. प्रिजायडींग ऑफिसर म्हणजे कितें तुका खबर आहा. तुका ओटूय मारूंक मेळना. आनी तूं हे सांगता वयल्या तूं हे पयलींच चॅक करूंक जाय आसलें पळोवंक जाय आसलें कॉल काडटाना. म्हणजे तुमी जाणून बुजून हे केला. तुमची मिटींग फेल. तुमची मिटींग अजिबात ती वॅलीड जायना. तुमी घरा वचपाची तयारी करा. हांव वास्कोकारांक सांगूंक जाता हे पळय आतां हेंच्यांनी नाटक केला पळय न्हू हेंकां खरेंच तुमी घरा धाडा. तुमी दाखया तेंच्या परस आमी बरी म्हणून. उगडास दवर म्हणजे पब्लीक खरो पब्लीक बरो म्हणून. पब्लिकांनी दाखोवंक जाय हेंकां की आमकां असले हे करपाचें ना म्हणून. हांव परत एकदां सांगूंक जाता कालची जी मिटींग म्युनिसिपालिटीन पळय जाल्या ही भोट्यांची मिटींग हांव सदांच म्हणटा भोटे म्हणून. हे पळय हे काल हेंच्यांनी दाखोवन दिले भोटे. 2 आडनावां लावन न्ही तेणे त्या आवय बापायचो इन्सल्ट केलो. कॉन्सुलाचो इन्सल्ट केलो. लोकांचो इन्सल्ट केलो. कायद्याचो इन्सल्ट केलो. सगळ्या वशेन इन्सल्ट केला. आनी असल्या कॉन्सुलरांक खरें म्हणून जाल्यार घरा कडेन धाडपाचें चड गरज आसा. निर्लज्जपणान खरें म्हणून जाल्यार चेअरपर्सनान पळोवपाक जाय. तो 3 वर्सां जाले आपूण चेअरपर्सन आसा. सगळ्या कॉन्सुलांक आपूण घेवन वांगडा चलता म्हूण सांगता. पेपर जर धड तो पळयना जाल्यार तुमी चिंता की तो कितें करता म्हणून. अशें कोणाची नांवां घेवन कितें नाटकां केल्या म्हणून कोण जाणा. फटींग मनीस आवय बापायचो लज काडटा ती काडटा. कायद्याचीय लज काडटा. कॉन्सुलाचीय लज काडटा. आनी आपलीय बी लज काडून घेतल्या ह्या कॉन्सुलान. हेंकां घरात धाडपाचें.